बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत ह्या सकळचे नावे हांव फादर स्टीवन पिरेरा आईच्या दिसाचे रेखात पाठयता आनी कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. दीस बुधवार हप्तो 11वो हप्तो. काल आमी नियाळ केल्ल्या त्याच लायनीर वा चिंतपाचेर सान पावलो आपणाची शिकोवन मुखारसून व्हरता. आज कितें सांगता तें आमी वाचया, आयकुया आनी नियाळ करया. सान पावलोन कोरिंथ घरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 9 सोतावन 11 पर्यंतल्यो वळी. बाबा भयणीनो, इतलें मोतींत वरा. जो कोण थोडेंच वमता तो थोडेंच लुंवता. जो कोण दराळ वमता तो दराळ लुंवता. हर एकलो आपणे काळजांत निर्णय केल्ले प्रकार दिवं. रोडोन म्हणले बरी न्ही, सुरसुरे करनी न्ही, कित्याक हस्त्या तोंडान दितलो देवाक मोगा आसो. तुमचे थंय सगळीं देणी उदंड मापान आसशी करची देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसोन हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतलें. पवित्र पुस्तकी बरयलेलें आसा, उदार हातान ताणें दुर्बळ्यांक वांटलें. ताचें दान धर्म ससनाक बाळटा. वमतेल्याक बी आनी खावपाक उंडो मेळोसो करता तो देव दराळ मापान तुमचो बियाळोय सडयतलो आनी तुमच्या दान धर्माचो फळ वाडयतलो. तुमचे उदार मोन आनीकी विस्तार जावचे खातीर हर एक वाटेन तो तुमकां ग्रेस्त करतलो आनी तुमची काणीक आमचे वरवीं साबार जाणांक मेळटच देवाक ती अर्गां दिवंक पावतली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, आनी एक अपुरबायेचें वाचप आयच्या दिसा आमच्या नियाळाक. कोरिंथ घरांक आपणाच्या ह्या दुसऱ्या पत्रांत उदार जावचे विशीं तो आपोवणी दिता. कित्याक तो कोणा खातीर मागते आसा ताचेच खातीर न्ही. कोणा खातीर? जेरुसलेमांतल्या इगर्ज माते खातीर. जेरुसलेमांत दुकोळ पडिल्लो, लोक कश्टांत आशिल्लो आनी तांचे खातीर पावलो कोरिंथ घरा लागीं दान विचारते आसा. पावलो शुभ वर्तकार
एक आपोत्सोल, जेजूची शिकवणूक गांवान गांव उर्बेन परगडचो एक व्यक्ती. ताका कित्या दान वट्टू करीचे म्हणून खंता बा? ताका सगळ्यान वचून रिट्रीट दिवचें, आराधन कंडक्ट करचें, वय न्ही. ताका कित्या जेरुसलेमांतच्या लोकां पासोन तूं दान मागचे? भोवन न्ही बडिनो, सा पावलो कितलो उर्बेवून तूं धर्म प्रचारक घी, तितल्याच मापान तो दुर्बळ्यांच्या हुस्क्यान भरलोलो. सांपावलू कितल्या मापान वा कितल्या सत्तेन उर्बेन देवाचें उतर परगट करतालो की तितल्याच मापान वा ताच्या की सडीत मापान दुर्बळ्यांच्या हुस्क्यान भरलोलो. पळया, तुमची काणीक आमचे वरवीं साबार जाणांक मेळटच देवाक ती अर्गां दिवन पावतली. तुमी कोरिनगार, तुमचे लागीं हांव दान मागते आसा आनी तुमी दिल्लें दान आमी गरजेवंतांक वांटता आनी ह्या मुखांत्र देवाक महिमा जाता. आमी ह्या कार्मेल प्रेरणा मुखांत्र तुमचे लागीं बायबल डायरीक दान विचारलेलें आनी तुमी धाराळ मापान दिलां आनी तें आमी दोळे दिसनातल्या दुबळ्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक वापरलेलें आनी तांकां हे पयशे वांटतना कितलो संतोश की तांची उतरां वा बोगणां वा तांची बोगणां उतरावंकूच कश्ट. पळया, तुमची काणीक ह्या गरजेवंतांक पावतच देवाक ती अर्गां दितात. तेंचं सांव पावल हांगासर करता. सांव पावल म्हणटा, तुमी म्हजे मुखांत्र दिवची काणीक त्या गरजेवंतांक पावता आनी ती तुमकां ती देवाक महिमा दितात. तर हांगासर सांव पावल कितें सांगूंक आशेता? कशें सांव पावलूक म्हजें काम देवाचें काम मात्र, सगळ्यान इतल्यान वेचें, शर्माव सांगचें, रिट्रीट दोनच्यो म्हूण वगेच ताका बोश येत आसलें. पूण तो समजता की क्रिस्तांव धर्म केवल मागणें, नोवेन, रेतीर, बायबल, साक्रामेंत इतल्यार मात्र आटापना. बगार, देवाच्या लोकाच्या कश्टांक पावचें, तांचे गायबांचे, तांचे कश्ट हाळू करचे आनी तांच्या गरजांक पावचें. क्रिस्तांव धर्म केवल मिसाक वेचांत, बायबल वाचच्यांत, नोवेना करच्यांत, रिट्रीट्यो सुखय नासतना एटेंड जावच्यान मात्र आटापना. बकार क्रिस्तांव धर्माचो आनी एक वांटोय आसा, दुर्बळ्यांक, गरजेवंतांक, गतदारणांतल्यांक आदार दिवचो, तांच्या गरजांक पावचें. पयलें लिसांव. दुसऱ्यान पण जायते पोटी आमी चिंतचें आसा, दिवचें म्हळ्यार खाली जावचें. आतां म्हज्या पर्संतले 500 रुपये काडन हांव एका पिडेस्ताक दितना कितें जालें? म्हज्या पर्सींतले, म्हज्या बोल्सांतले 500 रुपये खाली जाले आनी मुखार ते 500 रुपये म्हाका मेळना.
त्या देखून आमी चिंतचें कितें आसा, दिवचें म्हळ्यार लॉस, कळवुचें, डिडक्टींग. सांव पावलो म्हणटा दिवचें म्हळ्यार लॉस न्हय. बगार कितें, दिवचें म्हळ्यार वंपचें, दिवचें म्हळ्यार वंपचें. पळया, जून जुलय म्हयनो पावशिल्ले दिसांचो म्हयनो गांवांत. पण आतां पावस ना ती दुसरी गजाल. पूण पयलें जुनांत पावस येतालो आनी तेन्ना कितें करतालीं, लोक वंपतालो, कृशी करतालो, सागोळी करतालो. आनी उपरांत कितें जाता, जें कितें तांणी वंपलां तें तांकां लुवंक मेळटा. आनी तेन्ना एक बी वंपुल्लें तांणी, चिंतया एक भात वंपुल्लें. पण आतां कितलीं भातां जाल्यान, सिंपल सिंपल. त्या देखून सांव पावलो म्हणटा दिवचें म्हळ्यार वंपचें, दिवचें म्हळ्यार लॉस न्हय. बगार दिवचें म्हळ्यार वंपचें. वंपलेलें कितें जाता, मागीर आमी लुंवताव, लुंवतना जायतें मेळटा. त्या देखून दिवचें लॉस न्हय, दिवचें लॉस न्हय. आनी तो म्हणटा पळया, जो कोण दराळ वंपता तो दराळ लुंवता. हें विवर्सीचें म्हणना, हें जनरल नॉलेज. कोण दराळ वंपता तो दराळ लुंवता. पळय मगळ भोवलो न्ही भणिनो, आमच्या चलत्या जिवितांत जायते रुली रेगरो आसात. मार्गार वेतना जावं पुरो, वा खंय ऑफिसाक गेल्यार जावंक पुरो, आमच्या घरांतच, आमच्या इगर्जेंत हर एक कडेन रुली रेगरो आसात. तशेंच आमच्या परिसरांतय तुवें एक बॉल काडून धरणीक मारलो जाल्यार तो वयर उडताच. तूं कितल्या मापान, कितल्या फोर्सान धरणीक मारताय तितल्या मापान तो वयर उडता. तशेंच वयर उडयल्लो बॉल सकयल येजेच. तें नैसर्गीक कानून, रूल. ताका आमी आड वचोंक जायना. वयलें उदक सकयल देंवजेच, वयलें उदक वयर वचोंक जायना. तशेंच आमच्या आत्मीक जिवितांत थोडे रुली रेगरो थियरी आसा. आनी तांतली एक थियरी ही खंयची ती, जो कोण दराळ वंपता तो दराळ लुंवता. जर दराळ मापान तो दिताय, दराळ मापान तुका मेळटा. ही काणी तुमी आयकली आसतली. एक पोटी एकलो ग्रेस्त मनीस अंतरलो आनी गेलो सर्गाक. जेजून म्हळालें, तुमकां हांव तें एक रूम तयार करता म्हूण, कुडां तयार करता म्हूण. सो पेद्रू आपूण व्हरून गेलो हाच्या कुडाक, हाच्या घराक. आनी वेता वेताना ताका व्हडलीं व्हडलीं घरां पळोवंक मेळ्ळीं, बंगले, विल्लास, फ्लॅटां. आनी हांव चिंतून आसलो, म्हाका तें मेळटलें, तो बंगलो मेळटलो, हें विल्ला म्हाका जातलें, तें 4 माळयांचें घर म्हजें आसतलें. कित्याक म्हळ्यार हांवें डोनेशन दिलां, कुमक केल्या, इस्मोल घालां, अनवल कायदो बांदला. पूण हें चलता चलता हाका हें विल्लाय दाखयना, वो फ्लॅटय दाखयना, बंगलोय ना. मागीर उपरांत थोडीं गुडसुलां आयलीं, गुडसुलां, हट्स, ल्हान ल्हान घरां. आनी उपरांत आल्ल्यांतलें धाकटें घर कोलवाचें ताका मेळ्ळें. पेद्रू म्हणालो, हाळे हें तुजें घर म्हणून सावी ताणें दिली. हाका जाप, अरे म्हाका हें घर, म्हाका थंय एक विल्ला दी, हें नाका म्हाका, कोलवाच्या घरांत घाल रावचें. पेद्रू म्हणालो, खंय तुवें संवसारी आसतना दिल्ल्यांत आमकां इतलें मात्र बांदूंक जालें, हाच्या की चड बांदूंक जावना. तुवें दिवनाय, आनी तुवें दिल्ल्यांत इतलें बांदूंक जालें. त्या देखून तुका विल्ला गिल्ला ना, तूं हांगाच राव.
ताणें पिट्टासपणान ओंपुल्लें आनी आतां पिट्टासपणान तूं लुवचें जालें. आनी एक संगत सांपावलो म्हणटा, दिताना तुमी रोडोन दिवचें नाका. रोडोन दिवचें नाका. तो म्हणटा पळयात, रोडोन म्हणलें बरी दिनाकात, सुरसुरे कर न्ही दिनाकात. दिजे न्ही. दक्षिणेक लागून रोडोन शेण उसारन पुरपुरोन तुमी दिवचें नाका. कित्या? हस्त्या तोंडान दिता तो देवाक मोगा आसो. हस्त्या तोंडान दिता देवाक मोगा आसो. त्या देखून देव हात पळयना. कितें पळयता? काळीज पळयता, मौन पळयता. तुजें नोट पळयना तो, बगार कितें पळयता? तुजें काळीज पळयता. हस्त्या तोंडान दिता तो देवाक मोगा आसो. उदार हातान ताणें दुर्बळ्यांक वांटलें आनी ताचें दान धर्म ससनाक बाळटा. तेंचनेगी जेजून वांजेलान सांगलेलें एक उतर आसा, म्हज्या नांवान एक कोप शेळें उदक तुमी दिशात जाल्यार ताचो प्रतिफळ तुमकां मेळनासतना वचना. म्हज्या नांवान एक कोप शेळें उदक, एक ग्लास शेळें उदक, बिस्लेरी नाका, आक्वागार्डांतलें नाका, उणकन तापयल्लें आनी निवयल्लें नाका. शेळें उदक दिल्यार ताचो प्रतिफळ तुमकां मेळनासतना वचना. एक काणी उडास येता. एक काणी. डुकरा आनी गाय मदें जावचें संभाशण. डुकराची कंप्लेंट कितें म्हळ्यार, तुमकां लोक गायांक चड कांयच करता. मगो तसो तुमी दूद दितात म्हणून आमी कितें मांस दिनावे, आमकां कितें लोक कांयच करना. गाय म्हणाली खंय, तुमी दितात आमी दिता, पूण व्यत्यास इतलो की आमी जिवंत आसतना दिता, तुमी मेल्ले उपरांत दितात. समजलें गे? गाय म्हणाली खंय, हांव दिता तूंय दिताय, हांव जिवंत आसतना दिता, जीव आसतनाच दिता, पूण तुवें दिवचें केदळा मेल्ले उपरांत. आज कितें करूंक जाता तें आजच करया, फाल्यां न्ही. फाल्यां न्ही. आनी परत्यान मदर तेरेसाचें ती सांगणी उडासाक हाडची जाल्यार दुखता मुसोर दिया. तेदला मात्र कळटा, तेदला मात्र ताका मोल आसा. मेल्ले उपरांत न्ही, जीव आसतनाच. आनी जे कोण आमचे तावन घेता तो देवाक अर्गां आनी महिमा दिता. आनी जे कोण दिता तो केदींच खाली जावन मरचो ना. ही देवाची बसवणी. आमकां एकलो मालगडो याजक म्हणटालो, तुमी केदीकच खाली पोटान मरचे नात,
कांय केल्लें सट जावन अजिर्णे जावन मोर्शात कोण ना, पूण खाण नासतना भुकेन वळवळून मोरचें नात. कित्याक देव तुमकां तितलें उदार मापान दिता, तो उरिल्ल्या मुखांत्र दिता. हें सत, हें सत. तर धाराळ मापान वोन पोवंक प्रयत्न करया आनी धाराळ मापान आमी लोवन तेल्या. सर्गीचे बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. सर्व कृपे देण्यानी तुवें आमचें जिवीत नेटयलाय. तुका जावं वर्गा, तुका जावं महिमा, तुका जावं होगळाप, तुका जावं आराधन. आमी तुज्या बेसांवाक, तुज्या कृपेक योग्य न्हय तरी तुवें दराळ मापान आमकां बेसांवांनी भरलाय. कृपे देण्यानी तुवें आमचें जिवीत नेटयलाय आनी विविध बेसांवांनी आमचें जिवीत सुरूंगार आयलाय. जावं पयशांनी, जावं सोबायेन, जावं भलायकेन, जावं आस्तीन, जावं बऱ्या कामांत, तुजी बेसांवां एका फाटल्यान एक विशेश आसात. तुका जावं वर्गां, तुका जावं दिनवसनी, तुका जावं महिमा. हें सकड म्हजें न्हय, बकार तुजें बेसांव म्हूण हांव वळखून घेता. आनी जें कितें तुवें दिल्लें आसा तें हांवें बऱ्याक वापरूंक, ताचो फायदो जोडूंक आनी अशेंच घरचेवंतांतय दुर्बळ्यांतय तें वांटून घेवंक. आनी अशें तुजो मोग तांकांय दाखोवंक तूं म्हाका आदार आनी बेसांव दी. केन्ना हांव हेरांक कुमोग करतां तेन्ना गरजेवंतांक, गरजेन आशिल्ल्यांक तुजो मोग हांव परगट करतां. जर हांव कुमोग करिना तर देव तांचो मोग करता म्हणून कशें तांकां समजतलें? अशें हांवें उदार जावंक, म्हज्या करण्यांनी तुजो मोग तांकां हांवें वांटूंक तूं म्हाका आदार बेसांव दी. सर म्हजीं कामां, सर म्हजी योजना, सर म्हजी सपनां तोपंताक पावय. आयचो दीस पवित्रपणी करसूंक आनी हर कामांनी तुका महिमा दिवंक म्हाका फावो कर. हें मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भोव न्हू बडिनो, आयचें किर्तन कोण बागी म्हूण आमकां विवर दिता. तो म्हणटा, सर्वेस्पराची भयभक्ती आसलेलो मनीस बागी. कोण बागी? सर्वेस्पराची भयभक्ती. बे म्हळ्यार हांगा नेगेटिव्ह बे न्ही, बगार पॉझिटिव्ह बे. ताचें घर धन दिरव्यांनी भरतलें, ताचें नितीवंतपण ससनाक सुफळ जातलें. तो मनीस अंधकारांत एक उजवाड कसो, मोवाळ, दयाळ आनी सुगुणी. निजाकी असले गूण आसचे मनीस आमकां पळोवंक जाय. मात न्ही आमी तसलेच मनीस जावंक आशेता नेंगी. तर वाटकनची देवाच्या भयभक्तीन जिवोवचें. ही कृपा मागून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराची भयभक्त असलेलो मनीस बागी. सर्वेस्पराची भयभक्ती असलेलो मनीस बागी. सर्वेस्पराक भिवून चलता तो, ताच्या आज्ञातय उल्हास भोगता तो मनीस बागी. ताची संतत संवसारांत बळवंत जातली, नितीवंताची पिळगी सुबामपणे बाळतली. सर्वेस्पराची भयभक्ती असलेलो मनीस बागी. ताचें घर धनदिरव्यांनी भरतलें, ताचें नितीवंतपण ससनाक सुफळ जातलें. आपवंत मनीस अंधकाराक एक उजवाड कसो, तो मोवाळ, दयाळ आनी सुगुणी.
सर्वेस्पराची बया भक्ती असलेलो मनीस बगी. उदार हातान दुबळ्या धाकट्यांक तो दिता, ताचें बरेपण सदां काळ उरता. चड आनी चड मान ताका मेळटा. सर्वेस्पराची बया भक्ती असलेलो मनीस बगी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, येवच्या वर्साक आमी 3 बसांनी बायबल डायरी परगडतां. कोंकणी, इंग्लीश आनी कन्नडा भाशेंत. आनी ह्या बायबल डायरीच्या पानार तुमची नांवां जावं तुमच्या जल्म दिसा, जावं जुबलेवा दिसा, जावं काजराच्या वर्सुगे दिसा वा कोणी अंतरलेल्या तांच्या उडासाक छापूंक जाय तर आमकां तुमी कळया. आनी ह्या बाबतीन आमी जमो करचें दान गरजेवंतांक प्रत्येक जावन दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आमी वापरतल्या. तुमचो विबर म्हाका वॉट्सॲप करा आनी बायबल डायरी प्रिंट जाल्लेंच पोस्टार तुमच्या घरा आमी धाडून दिता. फाटल्या वर्सांनी तुमी आमचे थंय उदार जाल्यात आनी हाचे वरवीं गरजेवंतांक आदार दिवंक आमकां साध्य जाला. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो विवर म्हज्या नंबराक वॉट्सॲप करा. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक, 9481263229 9481263229. भावन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन एडवर्ड डिमेल्लो बेळमन कारकळा तावन, सुनीता मस्करेनस बेंगलोर तावन, शालिनी रेगो मुंबई तावन, सिस्टर लीजा कर्मिलीत, रेबेक्का फर्नांडीस दुबय तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.